Three calves and one bull were rescued in Honda Sattari area, following which police registered an FIR against the resident of Lakshmi Nagar, Honda, who reportedly operates a goat meat business. Locals have raised suspicions that beef may be allegedly been mixed and sold along with the goat meat in the area. Authorities said the accused animals have been secured while further investigation is underway to verify the allegations and determine violations under the relevant laws. आज 4च्या दरम्यान इन्फॉर्मेशन येयलें की पोस्तवाडा होंडा हांगासर लक्ष्मीनगरान एक गोरू हाडून दवरला आनी तो बकरे मारपी तेणें आपल्या भितर घरान दवरला आनी कालच्यान तो उपाशी आसा मातशें ताका रेस्क्यू करपाक जाय म्हणून इन्फॉर्मेशन येयलें त्या बरोबर इमिजिएटली हांवें वाळपय पुलीस स्टेशनाक कॉल केलो आनी थंय इन्फॉर्मेशन दिलें कित्याक हांगा होंडा ओपीचेर तेंचो फोन चलना आनी लोकांक पब्लिकाक आमकां अजून नंबर दिवंक ना होंडा आउटपोस्टाचो म्हणून वाळपय कॉल केलो मागीर वाळपयच्यान हांगासलो ड्युटी ऑफिसर आसा हेड कॉन्स्टेबल तेजो नंबर घेवन ताका इंटिमेशन दिलें त्यानंतर पुलीस गेले त्या जाग्यार आनी तेंच्यांनी व्हेरीफाय केलें जाल्यार खरेंच एक बैल आसा पाडो आनी थंय बांदलेलो आसा आनी पळोवन आयले त्या बरोबर हांव रोखडोच वेळ नकाडटा हांव आउटपोस्टाचेर येयलो हवलदाराक मेळ्ळें जाल्यार तो मागीर तेंच्यांनी तो जो मनीस आसा हेज्या कस्टडीन आसलेलो हो बैल ताका घेवन पुलीस हांगा आयिल्ले आनी आपूण हाडला पोसपाक अशें म्हणपाक लागलो तेणें सांगलें पूण ही सगळी बनावट असली तेणें काल खंय सकाळी 9च्या दरम्यान हळदोणा म्हापसाच्यान हो जो एक पाडो आनी आनीक ल्हान म्हणजे जवळ जवळ 2-1.5 म्हयन्याची अशी टोटल 4 वासरां बाकीची एक पाडे अशे 3 आसले ते सालेले थंय दवरलेले आनी एक हो तेज्या घरा हे आतां पुलिसांनी सगळे अटॅच केल्ले आसा आनी हँडओव्हर आमच्या जय श्रीराम गोशाळेक दिल्ले आसा हांवें रिटर्न कंप्लेन तेजे अगेन्स्ट दिल्ली आसा जो एक्यूज आसा तेजी चवकशी करपाची गरज आसा कारण कांयच ट्रान्सपोर्ट सर्टिफिकेट नासली आनी तेणीच आपल्या स्वताच्याच रिक्षेन घालून काल हाडले 5,000 दिवन खंय तेणी ही सगळी वासरां बी हाडली आनी मेल हाडलो अशें तो सांगता पुलिसांनी हेजेर कडक चवकशी करपाची आसा आनी मुख्य म्हणजे होणा जे मार्केट आसा ह्यान पयलीं सुद्दां आमी हांकां बिचोले धरलेले की बिचोलच्यान थंय गोरवां मारतात ती मांस हाडटात आनी ते मांस हाडून हे बकऱ्याचे मांस म्हणून हांगा दुकानार विकले वता लोकांक कांयच कळना हे बैलाचे मांस ल्हान वासराचे काय बकऱ्याचे आनी अशे लोकांची दिशाभूल जातात आनी लोक ते बकऱ्याचे मटण म्हणून खातात कारण हे जे बकऱ्याचे हांगा मटण विकता तो म्हणटा आनी चिकनूय विकता हे तेणे एडमीट केला आनी सगळ्यांक खबर आसा पूण हेणी आतां ही जी वासरां हाडली हो जो 6 म्हयन्याचो जो पाडो हाडलो हो हाडून तो कितें करपाचो आसलो हेजी चवकशी आमी डिटेल पुलिसांक करपाक लायल्या पर्सनली PI साहेबा कडेन सगळे विशय उलयल्ले आसा आनी हेजेर डिटेल चवकशी जावन तांकां सगळ्यांक ताब्यान घेवची ही आमची मागणी